बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमियन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वोट तुमचे सवे असू. कार्मेलमा येते म्हज्या मोगाच्या बाबा बहिणीनो, वडा दबाजान कार्मेल सैबिनीचे फेस्त आचरण करूंक ह्या कार्मेल दोंगरार आम्ही सांगता मेळ्ळ्या. पोरण्या सोल्ल्यांत एक आसलो कार्मेल दोंगेर दोंगर इज्रायलान निजा देवाचें आराधन करूंक एलिया प्रवाद्यान थंयसर ताणें देवाची स्तुती केली. देव एकलोच ह्या देवा भायर दुसऱ्या देव नात. ह्या देवाचें मात्र आमी आराधन करी जे म्हणलें सत कार्मेल दोंगरार एलिया प्रवाद्यान रुजू करून दाखयलें. आनी आज ह्या कार्मेल दोंगरार कार्मेल मायेची भक्त आचरूंक करूंक कार्मेल सायबीन एक मान करूंक आमच्या कार्मेलीत फ्रादी सांगात आमी हांगासर हजर आसां. कार्मेल सायबिनीचें नसन कार्मेल मेळाचो श्रेश्ठ वडील सायमन स्टॉक हाका 12व्या शतमानांत कार्मेल सायबिनीस दिल्ली. तें संरक्षण तवळतावन आज पर्यंत कार्मेलीत वर्दीचे सर भाव भयणी घालून मरियेचें संरक्षण मागतात आनी सर्वांक आज ही नेसान मरियेचें संरक्षण दिवंक शकता. आमच्या गळ्यांत आमी बेंतीन घालता खोंत घालता मरियेची भक्त आदारता आनी आमी पात येता की आमी सक्कड मरियेचीं भुरगीं. आज मरियमयेक प्रत्येक तरान कार्मेल माय म्हूण उलोवन मान करतासतना तिचें संरक्षण सदांच आमकां लाबोवन दी. तिची नेसण आमकां सर वायटां विघ्नांतल्यान निवारून दी. सर दुश्टीक येतावन राखोवन व्हरून दी आनी तिच्या पुता जेजूच्या राजांत जियोंक फोव करून दी म्हूण मागया. हांगासर वस्तिकेच्या सर आमच्या कार्मेलीत याजकांक बरें फेस्त आमी मागता. सर्व कार्मेलीत वर्दीच्या सक्कड भावां भयणींक बरें फेस्त आमी मागता. सायबीन माय तांकां राखून दी सांबाळून दी म्हूण आमी मागया. हें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावचे खातीर भावां भयणीनो एगडीभर आमचे हात जोडया, आमचे दोळे दामप्या. मरियेचें संरक्षण जोडलेली आमी हेर संरक्षणाक लब्ध लावगी. निजा देवाचें आराधन करचें आमी अन्य देवा फाटल्यान गेल्या आमगी पश्चातपव्या. आमच्या पातकांची दूख धरया आनी सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्ठ परा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आमची सर पातकां बगसून आमकां समेस्तांक सस्नाच्या जिविता पावो.
महिमा देवा कुंसगी महिमा देवा कुंसगी शांति मुंशा संसारी शांति मुंशा संसारी शांति मुंशा संसारी आमी तुका वाकंदा महिमा देवा पुंसगी महिमा देवा पुंसगी महिमा देवा पुंसगी शांति मुंशा संसारी शांति मुंशा संसारी शांति मुंशा संसारी Jesu Krista, Bapa cha ekla sputa, Somya deva deva che shelye. Tu samsara che pap kartai, amchi ka krutka. Tu Bapa cha ushra posnai, amche magne manun. महिमा देवा पुंसगी महिमा देवा पुंसगी शांति मुंशा संसारी शांति मुंशा संसारी शांति मुंशा संसारी कित्या पवित्र ज्ञान संगती देवा बापाचे महिमे प्रार्थय सर्वेश्वरा देवा कार्मेल वॉर्ड तुझ्या पुताची आवय जावन आसचे भगवंत अमकार मरियेच्या मनाक समर्पित केल्ली जायजे म्हूण तुवें कुशी वेली आज तिका मान करतासतना तिच्या प्रार्थना मरिफात तुजो पवित्र दोंगर जावन आसच्या क्रिस्तांच्या सोम्यातही आमकां वन पावय ओ गुरुदेव तुजे सवें पवित्रात्म्याचे एकपणां जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा गीतांतलें गीत पुस्तकांतलें वसाव आयक म्हजो प्रेमी पळे तो येता पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवण तो येता म्हजो प्रेमी एका चितला सारको एका तारून मेरवा सारको पळे आमच्या घराचे वणती पाटल्यान तो उबो रावला जणेल्यांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता जाळांतल्यान तो भितर तिळता म्हजो प्रेमी उलयता आनी म्हाका सांगता उठ म्हज्या काळजा गोंड्या म्हजे सुंदरे ये कित्या पळे हिवाळो संपलो पावस येवन गेलो पृथ्वेर फुलां दिसतात गीतां गायनांचो वेळ पावला आमच्या देशांत कोवड्यांचो साद आयकता अंजुराच्या रुखार पयलीं फळां जावंक लागल्यांत दाखवली फुलोवन परमळतात उठ म्हज्या काळजा गोंड्या म्हजे सुंदरे ये
कटपांच्या वेरांनी गाठयेच्या आडोसांनी लिपोवन रावतेल्या म्हज्या पारव्या तुजे मुखामळ म्हाका दाखय तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कर कित्याक माधुर तुजो ताळो सुंदर तुजे मुखामळ देवाचें उतर हें सोमिया
सांग पावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. तुमी समेस्त उसवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं, आमी रातीचीं न्हय काळोखाचीं न्हय, देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगर चातूर आनी जागृत रावया. न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, अमल जातले रातीचे अमल जातात, पूण दिसा उजवाडाची आमी मीत सांबाळून रावया. भावार्थाचे आनी मोगाचे कवच आमी नेसया. बचावेचो भरवोसो जावं आमचे शिरास्त्राण, देखून आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण देवान निर्मूंक नांद, बगर सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी सोडवण सोडूंक आमकां निर्मिल्यात. आमी जिवंत आसूं वा मोरून वसूं, ताचे संगता आमी जियेजय म्हूण तो आमचे पासत मेलो. अशें आसता तुमी येदोळ पर्यान केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. सदांच खुशाली जाया, कळनासतना मागा. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. सोमया जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण अत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी, तशें आसता हें तो करतलोस. देवाचें उतर. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. ताची आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्का फेस्ताच्या जेरुजाल्यांक वेतालीं, आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सोदांचे भाशेन जेरुजाल्यांक गेलीं. आनी पोरबेचे दीस सोले उपरांत परतून येतालीं तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुजाल्यांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली, आनी सोयऱ्या दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें ताणी ताका सोदलो. तो मेळोना जातोच ताका सोदीत ती परतून जेरुजाल्यांत गेली. आनी 3 दीस उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचे आयकतल्या समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन तीं अजाप जालीं आनी ताचे आवयन ताका म्हळें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय खंयचे उसके काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतलें. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकलो आसल्यात. पूण तो कितें उलयलो तें तांकां समजलें ना. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नाजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो.
पूण ताचे आवयन ह्यो सोर संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो. देवाचे उतर हें जेजू क्रिस्त थंय आनी ताचे आवय कार्मेल माये थंय म्हज्या भोवमोगाच्या भावनो भयणीनो. पयल्यान पयलें तुमकां सोमेस्तांक एक बागी कार्मेल सायबिणीचें फेस्त आशेता. हर एका फेस्ताक आमी एक विशय काडटा आनी त्या विशयाचेर नियाळ करता. आनी ह्या वर्सा कार्मेल सायबिणीच्या फेस्ताक आमी काडिल्लो विशय आसा मोरी जावन आसा ध्यानाची दर्शकी ती जावन आसा मिस्तिकांची मेस्तीर्ण अशें म्हणून. मोरी ध्यानाची दर्शकी मिस्तिकांची मेस्तीर्ण कशी मोरी ध्यानाची दर्शकी मिस्तिकांची मेस्तीर्ण म्हणून थोडो वेळ भर नियाळ करया. आमी तेरसा उपरांत मोरयेची लदीन गायता हांव आनी त्या लदिनेंत मोरयेक आमी गुप्त गुलोबा म्हणून आपयता. मोरयेक गुप्त गुलोबा रोज मिस्टिका अशें म्हणून आपयता. मोरयेक कित्याक आमी गुप्त गुलोबा रोज मिस्टिका या मिस्टिकल रोज म्हणून आपोवचें? तुमी जाणात गुलोब फुलांतलें फूल. एक गुलोब फुलांतलें फूल तें सगळ्यांक आपणा थंय आवडटा, तें सगळ्यांक आपणा थंय आकर्शिता. सर फुलांचो राय एक गुलोब अशें म्हणून आमी म्हणयात. तशेंच मोरी तिका आमी स्त्रिया भितर स देव म्हणटा, अहंकारे भितारी सौभागिनी म्हणटा. मोरी एक विशिश्ट विशेश रचना देवान दिल्ले एक विशेश देणे. ती हेरांक आपणा थंय आकर्शिता वय, पूण ताचे खातीर चड करून आपणाक रचलेल्या रचना थंय आकर्शिता. त्या देखून मोरी एक सोबीत गुलोब. बरें, मोरी गुलोब, पूण तो गुप्त गुलोब कित्याक? कित्याक मोरयेक आमी गुप्त गुलोब म्हणटा? तुमी जाणात एक व्हडलें जैत बांदप आसल्यार या व्हडलो जैत रूख आसल्यार ताका कितें आसता? एक व्हडल्या बांदपाक गूंड तळ आसता, पांचांग आसता, तें आमकां दिसना. पूण तें नासल्यार बांदप वयर चडना. एक रूख ही तसोच. एका रुखाक गूंड पाळां आसज, कितलो उबार रूख तितली गूंड पाळां. तवळ मात्र तो रूख बाळटना नंतर तो परतता बांदप कोसळटा. मोरयेचें जिवीत पळय जाल्यार भोवनून भिणीनो मोरी अशीच. तिचे थंय ही दोन हंताचीं जिवितां आसलीं. तिचें बायलें जिवीत तें आमकां सगळ्यांक वळखीचें. तिचें बायलें जिवीत आमकां वांजेलांत उल्लेख केल्लें आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा, तें आमी जाणां. पूण तिचें आनी एक जिवीत आसा, तें लिप्तें जिवीत. एक उक्तें जिवीत आनी एक लिप्तें जिवीत. हें लिप्तें जिवीत आमकां पळोवंक मेळना. तिचें उक्तें जिवीत, तिणें केल्लीं कामां, तिणें दिल्ली सेवा, तिचो त्याग, तिचो सॅक्रिफीस, हें सगळें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण अशें पुरो करूंक तिका कशें साध्य जालें? कशी मरी हें सगळें करूंक शकता? वय ती हें सगळें करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार तिची पाळां गूंड आसा, तिचे पांचांग या तळ चड गूंड आसा, तो देवा थंय आसा. त्या देखून हीं सगळें तीं कामां करूंक शकता. हें लिप्तें जिवीत आमकां चड कळीत ना. थंय हांगा तें उल्लेख केल्लें आमकां कळून येता आयच्या वाचपांत या आयच्या वांजेलांत आमी थंयसर आयकलें मोरयेन ह्यो सोर संगतीच्या काळजान जगोवन दवरल्यो अशें म्हणून. आनी त्या वयर त्या संगती वयर तिणें नियाळ केलो. हें तिचें गुप्तीन जिवीत. ती तिच्या जिणयेंत एक मिस्तीक जावन आसली. मिस्तीक म्हळ्यार मिस्टरी या मिस्टिरियन.
आमचे हळके केनातले पळयूंक दिसनातले आपणूंक मेळनातले एक विशेष रितीचें जिवीत ती एक मिस्तीक कित्याक ती मिस्तीक मिस्तीक तुमी आयकले आयच्या प्रस्तावनांत मोगार पडिल्लो व्यक्ती एक मिस्तीक जावन आसा मोगार पडिल्लो व्यक्ती ह्या मोगाच्या आमालान बरयल्लो व्यक्ती हो मिस्तीक केदाळे आपणाच्या प्रेयसीक ह्या प्रेमिकाक सगळ्यांनी पळयता मोरी अशें जेजूच्या मोगार पडिल्ली एक व्यक्ती जेजूक सोदून गेल्ली ती व्यक्ती हर एक पुढे आम्ही पळयता तिच्या दिसत्या जिवितांत मोरयेक सोद मोरयेन जेजूक सोदूंक वचें जावंक पुरो जेजू भायर पडल्या वेळार आयच्या वांजलान तुमी आयकले बरी जेरुसलेमाक ती जेजूक सोदून वेता काननगरांत जेजूक ती सोदून वेता जेजू मिसावांत आसल्या वेळार तिका ती ताका ती सोदून वेता कुर्सा मळा ती ताका सोदून वेता सेनेकलांत परत ती थंयसर आसा सदांय जेजू फाटल्यान आसा जेजूक सोदून ती येता आयच्या पयल्या वाचपांत गितांतल्या गीता पुस्तकांतल्या तें अपुर्बायेचें वाचप आमी सगळ्यांनी आयकलें थंयसर एक प्रेयसी आसा आनी प्रेमी आसा ही प्रेयसी आपणाच्या प्रेमिकाक सोदून वेता आपणाच्या प्रेमीक सोदून वेता सगळ्यांनी ताका सोदता गाद्या मेरेंतल्यान तें वेता आसतना ताका दिसता ताची ताचो प्रेय प्रेमी मात्र पर्वता वयल्यान तो धवन येता तरुण मेरवा सारको तो वण्टी फाटल्यान उबो आसा म्हजो काळजा गोडो अशें म्हणून तें गायता हर एका संगतींत त्या प्रेयसीक आपणाचो प्रेमी मात्र दिसता त्या देखून भोंवून म्हणिनो मोरी एक मिस्तीक मोरी ह्याच प्रेयसी बरी आपणाच्या प्रेमीक सोदून गेली तिच्या जिवितांत एकच हुस्को आसुल्लो जेजूक सोदून वेसू जेजूची खुशी करची जेजूक चिडकोन रावचे जेजून सांगलें आमी आयकलां तुमी जावन आसात दाखवालीचे फांटे आनी हांव जावन आसा दाखवा तुमी कितलें चड म्हाका चिटकोवन रावतात कितलें चड म्हाका हुनवोन रावतात कितलें चड तुमी म्हजे थंय रावतात त्या वेळार तुमी यथेश्ट फळ दितल्यात म्हणून आनी मोरयेन तिच्या जिणयेन यथेश्ट फळ दिलो कशें तिणें यथेश्ट फळ दिलो कित्याक म्हळ्यार ती जेजूक चिटकोवन रावली जेजू थंय रावली त्या देखून ती एक मिस्तीक भोंवून भिणीनो थॉमस किटींग म्हणून एकलो पाद्र्याब ताणें बरयल्लो अपुर्बायेचो बूक सेंटरींग प्रेयर म्हणून त्या बुकांत जेजून सांगली ती नितीकर्ताची आनी विधो स्त्रियेची ओपार तो उल्लेख करता आनी तसो अर्थ इल्लोसो बदलून असो सांगता तो म्हणटा ती विधो स्त्री आमी न्हय ती विधो स्त्री देव आमी जायते पुढे चिंतचे नितीकर्त जावन आसा देव तो अनिती वो नितीकर्त जावन आसा देव तो ह्या विधव स्त्री एक नितकर दिना देखून ती विधव स्त्री परत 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 येवन म्हाका नितकर दी म्हाका नितकर दी म्हणून आड्डोस दवरून ताचे कडेन मागता पूण फादर थॉमस किटींग अशें म्हणटा तो अनिती वो नितीकर जावन आसा हांव आमी आनी ती विधव स्त्री जावन आसा देव देव कितें करता आमच्या लागी हर एक दीस आनी रात विचारता म्हाका नितकर दी म्हाका नितकर दी पूण आमी कितें करता हांव त्या अनिती वो नीती करता भाशेन आमी हाची मार एक पोडी वसोन दी म्हणून हांगा गी थंय गी इल्लेशें देवा सावन कर्ण देवाक आमी नीत करून दिता पूण ती पावना तो म्हणटा असली नीत पावना असली नीत केल्यार आमी आमच्या अत्मीक जिणेंत प्रगती जोडिना देव संतुश्टी जाता केदाळा आमी सदांच ताच्या मोगांत रावता सदांच ताका चिडकोवन रावता केदाळां आमी ताची खुशी करता ताणें शिकयल्ले ते वाटेन आमी चलता त्या वेळार देव संतुश्ट जाता आनी ताच्या संतोशांत आसा आमची भरती आमी ताका चिडकोवन रावल्ल्यान ताका कांय फायदो ना बदलाक ताका चिडकोवन रावल्ल्यान आमची जाता प्रगती आमकां मेळटा सवकासाय आमच्या संतोशांत आसा देवाची तृप्ती तर भोंवून भिणीनो आज हें फेस्त आमकां सोमेस्तांक मोरये बरी आमी
ध्यानीक जायचे, आमी तिचे बरी मिस्तीक जायचे म्हणून उलो दिता. आमी मिस्तीक जाता आसतना, देवा चिटकोन रावता आसतना थंयसान एक संगत घडटा. कुर्सासो सांज जुवो म्हणटा, केदाळांतू एक रुखासो कुडको उज्यान घालताय, त्या वेळार तो कितें जाता, त्या रुखाच्या कुडक्या भितर आसल्यो त्यो क्रिमी जावं पुरो मुयो जावं पुरो तक्षण ताका सुटोवन भायर वेतात. त्या रुखाच्या कुडक्यातून भायर येतात. तशेंच आमी केदाळ ह्या देवाच्या मोगांत वाडटा, तेदाळा हें सलीसायेचें जायना, सुलाभायेचें जायना. आमी मस्त सोडूंक आसा, साणूंक आसा, त्याग करूंक आसा. आमी आमच्या फाटल्यान जिवीत सोडून नवी जिणी जिवंक आसा. देव आमकां प्युरिफाय करता, आमकां नितळ करता. आनी नितळ करची ही एक प्रक्रिया, दोंगर सरची एक प्रक्रिया अशें म्हणून आमकां जायत्या सांता सांतणींनी सांगिल्लें आसा. आमचो सुकुर्सो सांज जो हांव म्हणटा, हें एक अत्मीक पयण, तें कश्टाचें पयण, ती एक दोंगराची चडणी, कार्मेलाची चडणी म्हणून. आयच्या जमत प्रार्थनान तुमी आयकले, मोरये जेजू क्रिस्तांव आसा दोंगर, हो दोंगर सोडूंक आमकां शिकय म्हणून. वय ही एक दोंगराची चडणी, ही सर सारकी, पूण ही संपूर्ण न्हय. ही सर म्हळ्यार अत्मीक जिवीत ही एक पयण, हे दोंगराचें पयण, हे कश्टांचें पयण, हे पयण करूंक आमी दिंब्यांनी पडून अशें हो पर्वत चडचे. तुमकां कळिता सांगसर थोडी मालगडी आसात, एक मेट चडोवंक तुमकां कश्ट आनी हो पर्वत चडोवंक आमकां साथ दिगी. हे मिस्तीक जिवीत आमकां गी ह्या अत्मीक जिवितांत आमकां फुडें वचूंक साथ दिगी, आमी सकट पातकी न्हय गे अशें म्हणून आमकां भोगूंक पुरो. ही एक दोंगराची चडणी, कश्टांची चडणी आमकां सांगली न्हय, जावंक पुरो ती कार्मेलीत मटवा शांग अशें म्हणून तुमी चिनूंक पुरो. पूण सांतेरेस आमकां आनी एक सर दिता. सांतेरेस जेजूचें ल्हान फूल सांगता, देव एका हॅलिकॉप्टरा भशेन. आमी ताचे सरशीं वचून हो पर्वत चडोवन वचचे म्हणून ना, हो पर्वतूच आमचे सरशीन आयलो, हो पर्वतूच तपकट मैदान जालां. देवान कितें केलां, हो पर्वत तपकट मैदान केलां, पूण आमी त्या मैदानार बोली वाडोवंक सोडल्यान थंयसर खांटे खुटे आमी आसा केल्यात. त्या देखून हें हॅलिकॉप्टर देवंक जायना. देव हर एक दीस येता आमकां ताच्या मोगांत एक वटांव, पूण आमी कितें केलां, हांगासर ही बोली सकट आमच्या जिणयेंतले ते उण अवगूण इतले चडयल्यात गी, आमच्या जिणयेंत इतलो काळोख आसा गी, देवाक थंयसर देवंक जायना. देव निराशेन फाटी येता. तो आमचो सदांच मोग करता, तो आमच्या मोगार पडला, येदोळचो मोगार पडला, आमी ताच्या मोगार पडचे. त्या देखून आमी कितें करचें, ही बोली, ही हे खांटे कुंटे आमच्या जिवितांत आसचे, आमची पातकां, आमच्यो सवयो, ह्यो सकट आमी भेंडीचे सोवरीचे नितळ करीचे. त्या वेळार मात्र हे हॅलिकॉप्टर देवाचे ह्या आमच्या मैदानार देवंक शकता. तर भोवनून भयणीनो, मिस्तीक जावचें म्हळ्यार वय देवाच्या मोगार पडचें, पूण त्या क्षणा आमकां उडासाक येता. देवाच्या मोगार पडचें जाल्यार आमी निर्मळ जायचें, नितळ जायचें. ह्या उज्यांत आमी भितर सरता आसतना आमच्या जिणेंत आसल्यो त्यो किडी मुयो, आमची पातकां, आमच्यो पाटचोयो, त्यो आमी सांडीचे. आमी नितळ जायचे, आनीक चड आनी चड ताच्या मोगान आमी वाडचे अशें म्हणून. बरें, आमी ताच्या मोगार पडल्यांव, आमी ताका चिटकोन रावल्यांव, तवळ आमचें जिवीत कशें जाता, त्या विशांत आज सांत पावलाच्या दुसऱ्या वाचपांत भोवा पुर्बेन आमकां सांगता. तीन गजाली तो सांगता. देवाच्या एक क्रिस्ता जेजूच्या एकपटान तुमी आसा देखून देव तुमचे तावन ह्यो तीन संगती अपेक्षिता म्हणटा. मस्त संगती सांगता, पूण निमाणे तो सांगता, देवाच्या एकवटान तुमी आसा देखून देव तुमचे तावन ह्यो तीन संगती अपेक्षिता. सदांच तुमी खुशाली रावा, सदांच तुमी खुशाली रावा. कळनासतना तुमी मागा. आनी निमाणे तो सांगता, हर एका गणितांत देवाक तुमी अर्गां दिया अशें म्हणून. पळया भोवळीनो, मिस्तिकांचें जिवीत हें. जर तर तूं देवाच्या मोगान चिटकोन रवलाय म्हणून तुका कशें कळचें, तूं देवाच्या मोगान दळच आसाय म्हूण तुका कशें कळचें, पयल्यान पयलें तूं तुकाच शुद्ध करताय, निर्मळ करताय. चड आनी चड कुंभसाराच्या सक्रमेता द्वारी तूं तुकाच देवाक लागीं सरताय. त्या भायर तुजे ते ही तीन लक्षणां सदांच दिसून येतात. तूं सदांच खुशाल भरीत आसाय,
सदांच खुशाल बरीत रहा म्हणटा सांत पावल आनी हें पत्र ताणें बरयलें सुरवेचें पत्र सगळ्या नव्या सोल्ल्यांत नवो सल्लो बरोवच्या पयलें बरयल्लें तें पत्र जावन आसा तेस्तालोनिका घरांक सांत पावलान बरयल्लें पत्र आनी ह्या पत्रांत ताणें दिवचें शिकोवण जावन आसा आमी सर्वांनी सदांच खुशाल बरीत रावचें म्हणून बरोवन बिणीनो कशें खुशाल बरीत सदांच रावचें दुखांत खुशाल बरीत जावंक साध्य सागी पिडेंत खुशाल बरीत जावंक साध्य सागी मरणांत बेजारायेन निराशेंत आमी खुशाल बरीत जावंक साध्य सागी जायना मानसीक तरान जायना पूण अत्मीक तरान जाता अत्मीक तरान जाता कोणाय एका सांता सांजणीचें जिवीत तुमी पळयव्या तांच्या जिवितांत कितले कुरीस आसले कितले कश्ट आसले पूण तांच्या तोंडार केदाळे संतोसो हांसो आसलो कित्याक देवान तांकां आपडलें गॉड इज इन कंट्रोल देव सकट सारकें करतलो ताणें म्हाका हें कश्ट दिल्लें ही सलवणी दिल्ली हे ही पिडाशिडा दिल्ली म्हज्या बऱ्यापणा खातीर ह्या पिडेशिडे द्वारेन तो ताचें योजन संपूर्ण करता अशें म्हणून ते चिंतात आनी सदांच संतोशान आसतात हो संतोश संवसारांत दिवचोय न्ही संवसारांत खाण वरचोय न्ही हो संतोश भितर तावन उमाळोर येवचो देखून मिस्तीक जिणयेचे मिस्तीक जिवीत जियोवची भुरगीं केदाळे संतोशान आसतात सदांच संतोश भरीत रावा दुसऱ्यान सांपावल म्हणटा कळनासतना मागा कळनासतना मागा एक मिस्तीक कळनासतना मागता परत तुमकां सवाल उदेवंक पुरो आमकां कळनासतना मागोवंक खंय जाता सकाळीं सांजेची मागणेन म्हणून कस जातात आनी कळनासतना मागोवंक साथ दिगी म्हूण भियेनाकात सांप पावली व्हडलो मिशनरी तो गांवांत तावन गांवांत वचूनच आसलो तो एक तंबूगार अशें ह्या तंबू बांदचो मनीस ताकाय ताचेंच म्हणलें बिजनेस आसलें तो बिजनेस करूनच आसलो आनी त्याच वक्त देवाची सुवार्थ परगट करनासलो तशें म्हळ्यार कळनासतना मागचें म्हळ्यार आमी वचून इगर्जेंत दीस आनी रात रावन मागचें म्हणून न्हय आमी देवाच्या संबंदान आसचें तुमी हांगासर आसात तुमकां थोड्यांक खाजर जालां तुमी तुमच्या दादल्यांच्या संबंदांत ह्या बायलांच्या संबंदांत आसात केदाळे आसा हो संबंद तुटोवंक जायना आवय बापाय आसात भुरग्यां मदीं आनी आवय बापाय एक संबंद आसा तो तुटोवंक जायना तो सदांच आसता तो चलो एक संबंद भाऊ भिणीनो एक मास्टली उदकांत आसता खंय उदकां विणें त्या मास्टलेक वांस ना पूण केदळा आपूण उदकांत आसा उदक म्हाका वावयता उदकां विणें म्हाका जिवंक जायना म्हणून मास्टली चिंता इट बिकम्स कॉन्शियस ऑफ द वॉटर इन वीच इट इज कॅरीड केदळा त्या भितरल्या सत्यतावन आमी जिवंक शकता मास्टर एकट म्हणटा अत्म्याची तळ म्हणून आसा थंयसर देवस्ती करता आमच्या कुडींत अत्मो आसा ह्या अत्मो आमची कूड व्होवन खाण घेवन आसा आनी त्या अत्म्यांत एक तळ आसा हांगासर देवस्ती करता त्या देवाच्या सत्यतावन आमी केदाळा जियेतावंगी त्या वेळार हांगा आनी आतांच देव आमकां परत परत नवीकरण करता परत परत आमकां जिवसाणेन भरता तर हर एक दीस मागचें कळनासतना मागचें म्हळ्यार ह्या देवाच्या संबंदांत रावचें बिकमींग कॉन्शियस ऑफ गॉड्स प्रेजन्स देवाच्या प्रसक्तेन देवाच्या सन्निधेन ह्या देवाच्या त्या हाजरेंत रावचें देव म्हज्या सोवें आसा तोच म्हाका सांबाळटा चलयता म्हणल्यार त्या हाजरेंत रावचें आनी निमाणें बरोवन भिणीनो सांत पावल सांगता हर एका संगतीन देवाक अर्गां दिया हर एका संगतीन देवाक अर्गां दिया देवाक पळोवया कित्याक म्हळ्यार देव तो जावन आसा उगम सर बरेपणाचें तो कितेंय आमकां करता जाल्यार ताका आमचो हुस्को आसा आमच्या बरेपणा खातीर तो करता त्या देखून देवाक अर्गां दिव्या पिडेन जावं दी सुखांत जावं दी संतोशान जावं दी ह्या खंयच्याय अनाहुतांक तुमी सांपडल्यार जावं दी ह्या सगळ्या संगतींनी देवाक अर्गां दिव्या देवाक अर्गां दिता आसतना देवाची खुशी आमकां कळटा आमकां संतोशान रावंक साध्य जाता हें जावन आसा एका मिस्तिकाचें जिवीत भोंवून म्हणून सदांच खुशाली आसचें कळनासतना मागचें आनी सदांच हर एका संगतींत हर एका गणितांत देवाक अर्गां दिवचें आमी सर्व हांगासर मोरयेचो हो जिनोस या मोरयेचें हें जिवीत मिस्तीक जिवीत समरमूंक आयलें हांव तीच मिस्तीक माय आमकां सुमेस्तांक तिचे बरी मिस्तीक करूं दी देवाच्या मोगार पडल्ली आमी जावं दी देवा थंय एकवटोवन रावन बाळचें तसलें फळ दिवचें तसलें जावं दी तशें करूंक जेजूस आलतारीर आमच्या आलतारीर येवन सो जेजू आमकां
घटायनी सकत दिता, तूं आमकां ताच्या जिवान भरता, जिवसाणेन भरता, तें ताचें खाण सेवन आमी जेजूबुरी मिस्तीक जाव्या, ताच्या मोगार पडिल्लीं जाव्या, आनी ताच्या सुवार्थेची बळवंत हातरां जाव्या. हीच कृपा सोमी आमकां मुरे मजतीन दिवन दी, मुरेच्या मजतीन दिवन दी म्हणून आमी मौनपणी एक घडीभर मागया. आमेन. उबी रावून आमचो बाबा तूं सारियां सतमंतान देवाक सरपदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रतिमेच्या रस्टनराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लास पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्रत्मे वरवी गर्भी सांबवलो अंकार मर्यादान जल्मलो पण फुलां ताका ताणें कसोसले ताका कुसार जगलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवांदलो सरगार सोडलो सरपुत्र देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय ताण जिव्यांच्यानी मेल्ल्यांची मनशी बी करूंक येतलो सतमंता पवित्रत्म्याक कथली पय सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बक्षणी पुढे जे जिवन पण सस्त्रांचे जिवितां मोगाळ बाबा भयणीनो देवमसो मोगाळ बाप आमी सर्व ताची भुरगीं आमच्या भुरग्यांचे मागणे तो आयकता आमच्यो गरजो ताचे समोर आतां आमी वसान सांगया. तुमची जवाब कार्मेल माये मुखांत आयकमकां ये सोमया कार्मेल माये मुखांत आयकम का ये सुमिया सर्वेस परा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या सडवणेचो संदेश संसारार पसारूंक विंचलेल्या पापा फ्रांसीस सर बिस्पांक याजक आनी रिलिजियसांक गरजसची भलायकी जणवाय आनी कलतेपण लाभय म्हूण मागता हांव. कार्मेलमयेचे आदर्श घेवन ध्यान आनी वरसमद्वारी हक्क्या संवसारार वावर करनासच्या कार्मेलीत बाबा भयणी पासत तांणी सदांच कार्मेलमयेचे भगेवंतपण निश्कळपण आनी उदारपण तांच्या जिणेंत आपणावन ते हेरांक प्रसार करूंक जाय आसली कृपा दी म्हूण मागता हांव. कार्मेल माये मुखान आयकमचे मागणे येसुमिया सेक्युलर कार्मेलीक वर्दीच्या तशेंच कार्मेल कुटुंबाच्या सर संध्यांनी कार्मेल मायेचे आदर्श घेवन सेवेचे आनी मोगाच्या जिणये मरिफात कार्मेल मायेचे भक्तीपण तांच्या कुटुंबान जियेवन हेरांकी प्रसार करूंक तांकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता हांव. कार्मेल माये मुखान आयकमचे मागणे येसुमिया आमच्या गरजांनी सदां आदार दिवच्या सर दानी आनी हिता चिंतांका तशेंच विविध रितींनी सेवा आनी कुमो करच्या सर्वां पासत तांकां तुज्या दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन तांच्या उदार मनाक तांकां तूं 100 वांटांनी प्रतिफळ दिवन तांचे कुटुंबां जिवीत समाधानाचे आनी संतोषाचे कर म्हूण मागता हांव. कार्मेल साहेबिनीचे बेंत पेस्त आचरण करता आसतना आमी सर्वांनी बेंतिणीचे महत्व समजून आमकां कार्मेल माये लागीं आसचो मोग आनी अभिमान बेंतीन घालच्या मुखांत प्रसारूंक आनी तिजे शगून आमच्या जिवितांत जियोन आत्मीक गटाय जोडच्याक जाय आसली कृपा दी म्हूण मागता हांव. कार्मेलींत वर्तन सेवा दिवन तुजो मोग हेरांक पसर आतां तुज्या राजन सस्नीक जिविताचे इनाम जोडूंक आयल्या सर आमच्या भावा भयणीक तांणी आशयलें सस्नीक जिविताचे सुख फावो कर तशेंच तांच्या मागण्याच्या आदारान आमी तुका मानता तसलें जिवीत जिवनच्याक फावो कर म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा आमची तोडी प्रार्थना वडल्यान आमी तुजे समोर उसान सांगली एरसबारात्रेक आमच्या काळजांतले मौनपणे तुका आमी भेटयले हे सगळे आमी तुका भेटोवन दिता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी.
मुझा बाबा मेरी नो आम्मी भेटो बलिदान सर्प द्वेदरा देवा बापा मानता तसले जाऊ दे मन मागत बो पवित्र बापा भगवंत आमकार मरिये ससाय सो डास कड़ भक्ति काणी को आम्मी तुका समर्पित तुझे सेवेन आमसो मोग तिचा मोगा सारको जावच्याक तुझ्या सोडवण्याच्या कामात आमकां सड लागशील आनी एक वटाय हे आमी मागता ख्रिस्त आमच्या समया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसुया होय अश्यामी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो कार्मेल माय भगवंत हांव कार्मरियेक आज आमी मान करता सल्मा सभाच्या वावरांत ती क्रिस्ता सगी भागीदार जाता आनी ताचे पवी सभे सगी पुताक आनी दुवांक उजवाडाक हाडून तांकां संपून मोगाक उलो दिता तिच्या वर्दीच्या नेसणान नेसलेल्या आमकां आपले मोगार भुरगीं म्हूण स्विकार करता आनी शांतीपणाचे वाटेन समकतना आमकां ती सांबाळून व्हरता तिच्या काळजा सारकें सदां तुजो शब्द आमी काळजांत आटोव करच्या आमच्या बाबा भयणी समोग करच्या आनी तांकां तुज्या पुता थंय व्हरच्या ती आपल्या सारक्यान आमकां संवसारा मुखार दवरता देखून आतां सगळ्या देव दुतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी आतां गायता Darbara so serves for tu
तुझ्या वैभवान उन सर्गे तुका जय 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 उन सर्गे तुका जय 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 पवित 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 दरबारासो सर्वेस पोर्तो दरबारासो सर्वेस पोर्तो सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय उन सर्गे तुका जय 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 उन सर्गे तुका जय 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 मुगाल बॉम इन्नो में सच्चा प्रमुख बगा का मैं प्रवेश सता हूँ जिजू उंडे वही नरुपार अंगसर प्रत्यक्ष जाता भक्ति बनिया माँ पर्तन भाग्यविया अमचे मत गाते जिजू को स्वागत करिया बापा करस्तुम पवित्र अनि सगले तुझे रसना तुका वाकंता कित्याक तुझे ताऊन जिजू क्रिस्ता तुझे पुता अमचा समयावर भी पवित्रत्मचे सक्तेन सर्व जीव आणि पवित्रपण उपजाता उदेन दिता नसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटोवणी करच्याक हे काशा पोजा तुझो मैत आसाई देखून बापा कलतेपणी आम्ही मागणे करता हूं तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यान ही देणी त्याच पवित्रत्म्यावर मी तुझ्या पुता आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कूट आणि रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा बळून आमी वो संस्कार समरमता हूँ तो पर दिन जलो त्या राती ताने उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो उंडो ताने मोडलो तो आपले शिसांक ताने दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही मुझी कूड तुमचे पसोतु समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खरराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें भरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बवर तसो गुट परगटूया बापा आमचे सोडवणे पसत तुझ्या पुतान सुसलेल्या कष्टा मरणाचो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार सडणेसो आमी भक्तीपणी उगडास आस करता हूं आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता हांव जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजे इश्टका जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवी सभा तुका भेटयता तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एकत्मो जावंक आमकां निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दाण तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भाग्यो धांवकार
मोरिये कार्मेल मायछा भगवान जुजे तुजो पति भगवान धर्म दोतो आनी वैभव्य रक्त सक्षांच्या आविलाचे सांतेरेस कुर्साचो सांजुवांव जेजूचे लानफूल सांतेरेस आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विनसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळोवं तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरतांव. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागतां. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या लुईस पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सगळ्या गवळ्या आनी म्हणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पुर्जे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगान धीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीक ह्या संवसारांत अंतरल्या समेस्तांय मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन सस्नाक ददोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्तांच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सर्गा जाता तशी संसारांचा आमचो दीस मोठो ग्रास आज आमकां आनी आमी आमचे सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अवघडांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत तुजे सवस्कय आमकां तूं दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर विघ्नां आकांदांतले वाटय. पदवी आनी महिमा तुझी ससना सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता
मुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या भविश्यभेच्या बवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाने तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुजी येतन राज करताय ससणाच्या ससणा सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसू माये मोगाचो गुद जावन एकामेकाक शांती पाठोवया पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेचे जेवणाका पयली आमी समेस्त सुभागी सोम्या तुवें म्हणजे भितर म्हणजे भाग म्हाका फोना पूण जोतरण छे ओकले पोर तायलो पोणे रडने तांबाय आनंदाक पतीक मेळो प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ देवा तुझ्या पुताच्या कुडी रक्ता वरवीं आमकां आत्मीक पोषण लाभलां आनी तुज्या मोगाची सकत आमकां घट करूं आनी भगवंत आमकार मरियेचे सेवेक समर्पीत जाल्ल्या आमी विश्वासीपणी तिचे देखीचो चड आनी चड पाटलाव करूंक ती आमकां आदार दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी बोमयनो म्हजे नावी तुमचे समेस्तांचे नावी हांगासर आसल्या कार्मेलीत फ्रादींग आनी कार्मेलीतांची कार्मेल सायबिनी सायबिनीक शरोती जाणून घेतलेल्या सर सेक्युलर कार्मेलीतांक स भाव भयणीक आमी बरें फेस्त मागता तशेंच आमकां समेस्तांक ताणें फेस्त मागलां
आम्ही समेस कार्मेल साहेबांची भक्ती गांजाव्या, बेंतीन घालया, तिचे संरक्षण जोडया, ताचे की सड ख्रिस्तच्या मोगान नेशया, ख्रिस्ताक साक्ष देव्या। ही जावंक पावती आमकां आमच्या जिनेंत जेजू ख्रिस्ता दिवन ती ती साक्ष तुमकां समेस्तांक म्हजे नावी कार्मेल साहेबिनीचें बेंतीनीचें फेस्त मागता। निमानो आशिर्वाद घेवच्याक आमचे तकले आमी भागोव्या। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो। देवा बापान आपल्या पुताची आवय जावन मरी एक विंसून काढली तो तुमकांय तिची विश्वासी भुरगीं करू। देवपूत मरयेतान जल्मलो आनी तिका काल जालो, ताणें केल्ले बरी तुमी तिचो मोग करच्याक तुमकां तो कृपा लाभो। पवित्रत्मा तिचेर फांकलो आनी शब्द सवें तिका फळां दीक केली, तुमकांय तो ताचे दैवीक सक्तेन भरू। आनी सर पदवेदार देवासो, बापासो, पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदांच तुमचे सवें रावो। वसोन यात ख्रिस्ताचे शांती आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा। आमकां मेळसो ना कोण मनीस बरो, मोगाचे जिणयेक आंगा कांय घडी मेरो।